वेटलँडान तूं हाडून हांगासर हे सगळे हाडून हे करतलो आमकां आमी ओगी रावपाचे काय ना आमकां जीव गेलो तरी बेहतर। चिंबल येवपी प्रकल्पाक विरोध करून गोंयकारांनी एकवटात येवन गोंय राखपाचो उलो गोविंद शिरोडकरान मारला। गोंयांत प्रकल्प हाडून गोंय काबार केला। आदी वेटलँड म्हणून जाहीर करतात, उपरांत ताचो इबाड करतात अशेंय ताचें म्हणणें। आयकात शिरोडकराक। तर आमचे गोंयकारांक इतकीच विनंती आसा, पळय जेन्ना हे जर आमी उदक जर सांबाळून आतां तो फुटबॉल ग्राउंड म्हटल्या बरोबर कितें करूंक सोदता रुडॉल्फ आमचे जे यूथ जे आसा तेंच्या मदीं पळय आपूण तुमकां ग्राउंड दिता, तुमी त्या हितून मार्केटीन पडो नाका। अरे रुडॉल्फाचे कितल्योश्योच प्रॉपर्टी आसा मरे, किमलान कितल्योच आसा। हा ते कर मरे ग्राउंड, गव्हर्नमेंटाक सांग आता बरें लँड एक्विजिशनाक बरें 4-5 पटींनी पयशे मेळटा, ते पयशे घे आनी बरो सुशेगाद उशागाद घालून न्हीद मरे सामको वयरात करून। ते चल्लां कितें रे बाबा तुमचें, चल्लां कितें? सर म्हाजी ही आमी आयज जी हें घेतात ही फक्त आमचो कितें म्हणटात आमचे प्रायम मिनिस्टर मोदीच्या हितून स्टार्टअप म्हणटा काय न्हू, तशी ही आमच्या आंदोलनाची एक जस्ट आमी हें आसा मुजकेत येयल्लें आसा। तुमकां सांगला त्या प्रमाणे आमचे रिझोल्युशन आमी कशें वगी रावपाक ना, कारण इट इज अ वेटलँड। प्रायम मिनिस्टराक की अशें करपाक वचलो नाका आमी, कित्या खातीर करता तुमी ते? कित्याक वेटलँड डिक्लेअर करता तुमी? तुमकां जर ताका प्रोटेक्शन दिवपाक जायना जाल्यार तो म्हाजो आमच्या सपून गोंयकारांक इतकोच हें आसा की हो जो इश्यू आसा ताका तुमी आमकां सपोर्ट करचो, त्याच बरोबर तुमी सगळे जे आसा तुमी आमकां सपोर्ट करचो। आमच्या पर्यावरणाचेर काम करपी आसा तांकांय आमचो उलो आसा, आमी परतून त्या स्पॉटाचेर जमतले आनी तुमकां दाखयतले ते बुराक मारलेले आसा काय न्हू, हे रोहनानूच मारपाक लायिल्ले। हांवें जेन्ना ताका हें दिलें न्ही तांकां वचून ते चॅक कर म्हणून उदक कितक्या हेजेर मेळटा म्हणून मेळ्ळें, तेज्या टॅक्निशियनान सांगलें म्हाका साबजी म्हणपाक 6 मीटर के इस पर मिल गए, ते सुद्दां नोव्हेंबरान 5-6 म्हयन्यांनी पावस सोंपल्या नंतर पळय। आनी म्हाका एक सांगा जून जुलयान रे बाबा खंय आसतलें उदक, 1 मिटराचेर तुमकां उदक मेळटलें प्लेटोचेर। तर म्हाजी इतकीच विनंती आसा सगळ्यांक की ही जी आमी मेसेज दिता संपूर्ण गोंयकारांक दिता, तुमी सगळे आमच्या बरोबर उबे रावतले। इट इज अ गूड कोज। 2018 वर्सा रोहन खंवटेन IT मंत्री आसतना चिंबल कदम पटाचेर आशिल्ल्या तळ्यार IT पार्क हाडपाचो यत्न केल्लो। त्या वेळार ह्या प्रकल्पाक लागून पर्यावरण आनी तळ्याक धोको निर्माण जाता अशें सांगून संबंधीत ग्रामस्थांनी हो प्रकल्प फाटी घेतलो। आतां तांकां त्याच सुवातेर प्रकल्प हाडपाचो आसात, थळावे फुर्योज जाल्यात। आमच्या चिंबलच्या भुरग्यांक आमच्या यंग भुरग्यांक हांव सांगूंक सोदता की हे जे तोय आहा ते हे आमच्या आनी हेंच्या फ्युचरा खातीर न्हय, हे चिंबलच्या सगळ्या भुरग्यांच्या फ्युचरा खातीर। फाल्यां सकाळीं तुमच्या भुरग्यांचो फ्युचर आहा थंय, फाल्यां सकाळीं हे आमी वाचयना जाल्यार तुमचे भुरगे तुमकां क्वेश्चन करतले, पापा हे तोय आसले ते तुमी कित्याक सेव करिना? तुमचे भुरगे तुमकां गायी सवतले, गायी सवच्या पयलीं तुमी हे चिंतूंक जाय की आमचे तोय आमच्या भुरग्यांच्या फ्युचराक खूब इम्पॉर्टंट आसा। हे आमी 4-5 जाणांच्या फ्युचराक न्हय, हे सगळे चिंबलकारांच्या भुरग्यांच्या फ्युचराक तोय आहा। आनीक 20 वर्सांनी हे उदकाक आमकां चिंबलान इतलो त्रास जातलो की हे तोय आमी वाचोवपाक जाय। इतल्यान मागता आमचे पांय पडोन मागता आमचे चिंबलचे भुरगे आहा ते यंग म्हाजे एजीच्यान कोणूय आसा पांय पडोन मागता तुमकां की आमचे तोय तुमी सेव करचे। आता ही युनिटी मॉल मेरशे येवपाचे आसले, मेरशे वयल्यान काडले आनी आतां आमच्या तकलेर घातले चिंबलकारांचे। कित्याक कोणें मागला हे IT प्रोजेक्टाच्या टायमार? हो पळय म्हजो एक गांवचो भाव आसा आनी एकलो येवंक ना, ताका तलवारांनी मारले तो प्रोटेस्ट करतालो म्हणून, आनी तो जीव सोडीत दोंगरा वयल्यान ही तो फास्ट रनर म्हणून तो साल्वार की ज्या जाग्यान हांवें 70 बोरवेलाचो एक्सपोज केलेलो आसा आनी त्या प्रमाणे हे लेकीक एक धोको आसा, ताचे हांव उपरांत एक्सप्लेनेशन दिता बोरवेलांचे। पूण हांव फकत कित्याक सांगूं सोदता, हांकां लूज सोडलेले आसा कारण ही लेक सुकपाक। हे रिवलेट्स पळय जे आसा हे बोरवेलांक वेता, 24 आवर्स हे बोरवेल आसा एकाच कम्युनिटीक। गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स, गौतमी गांवकर आनी ओमकार देशप्रभू।